बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 5 तारीख, सध्याकाळ असो 14वो आयतार. आयच्या इंग्लिशांत हांवें वांजलाचेर नियाळ केला. ते देखून हांगासर कोंकणींत आयच्या दुसऱ्या वाचपाचेर हांव नियाळ करतां. उडास्तवरा आज आयतार आनी 3 वाचपां आमकां आसात, पूण हांगासर हांव ह्या दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करया आनी त्या देखून पयलें देवाचें उतर आमी चित दिवन आयकुया. रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. सांपावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 8 9वी ओळ आनी उपरांत 11 13 पर्यंत. भावो भयणीनो, देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तामासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय, बगाळ पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना, तो क्रिस्ताचो न्हय. तितलेंच न्हय, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता म्हूण जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. तर भावानो, आमी ऋणी, पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतेल्यात, पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतेल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे ओडपकार. भोवने आनी भयणीनो, एक धाकटें पिंतूर तुमचे मुखार हांव प्रस्तुत करूंक आशेता वा चित्रावंक आशेता. अ सिंपल इलस्ट्रेशन. चिंत्या, तुमच्या घरा भायर एक बरें नवेंच पॉश आनी लक्झुरी कार रावयला. त्या कारांत बरें सक्तेवंत इंजीन आसा, फुल टँक पेट्रोल आसा आनी हर एक नवे नवे फीचर्स त्या कारा भितर आसात, कित्याक ते नवेंच मॉडेल. पूण तातूंत एक प्रॉब्लेम आसा. कितें म्हळ्यार ड्रायव्हराच्या सिटीर व्हेकल सोडूंक गुत्त नातलो वा जस्ट शिकतलो एकलो बसला. कार कितलेय मोलाचें आसूं दी, कार कितलेय नव्या मॉडेलाचें जावं दी, पूण जर ड्रायव्हर ताका ड्रायव्हिंग करूंक गुत्त ना वा तो ड्रायव्हर आसा तो केअरलेस जाल्यार खंडी जावन तें कार एक्सिडेंटाक वळख जाता, पिटो जाता आनी पयशे विबाट जाता. काराची क्वॉलिटी खंडी जावन गरजेची आसा, पूण तो ड्रायव्हर आसा पळय, तो तें कार खंय वचूंक जाय तो निर्धार तो घेता. एकच बरो शिकिल्लो ड्रायव्हर जाल्यार तुमकां खंय वचूंक जाय त्या जाग्याक व्हरून पावयता. वो एलबोर्ड वा कांय कुत्त नातलो जाल्यार कार गॅरेजीक व्हरून आनी तुमकां आस्पत्रेक व्हरून पावयता. द ड्रायव्हर डिटर्मिन्स द डेस्टिनेशन. आतां सांपावलो आज आमकां आमचें जिविती ह्याच रितीन म्हूण सांगता. सवाल न्हय म्हजे लागीं बुद्धवंतकाय आसा गी, हांव शिकलां गी, पयशे आसा गी, टॅलंट आसा गी म्हणून, पूण नीज सवाल आनी गरजेचे सवाल म्हळ्यार म्हजें जिवीत कोण ड्रायव्ह करता ही म्हणून.
पवित्रोत्मोगी वा कूडगी म्हणून हो जावन आसा विशयी आयच्या ह्या वाचपांत आमी आयकल्लो. कंडी जावन आनीक एक गुंडायेन आमी नियाळ करीजे जाल्लो. नियाळ करया. पयलो विशय पळया. सांपावलो सुरवेर एक स्टेटमेंट करता. देवाचो पवित्रोत्मो तुमचे ते जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्ही, बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. यू आर नॉट इन द फ्लेश बट इन द स्पिरिट, इफ द स्पिरिट ऑफ गॉड ड्वेल्स इन यू. पळय मगाळ भोवन बडिनो, हांगासर सांपावलो आमकां जस्ट सांगना की देव आमकां कुमोग करता म्हूण, म्हळ्यार आमकां बरी जिणी जिवंक कुमोग करता म्हूण. पूण तो म्हणटा देवाचो पवित्रोत्मो तुमचे थंय जियेता. गॉड लिव्स विदीन अस. देव आमचे थंय जियेता. पळया, सृश्टी रचतना थंयसर देवाचो आत्मो झोंपय मारतालो. होवर्ड ओवर क्रिएशन तोच आत्मो म्हाका आनी तुकाय दिल्लो. प्रवाद्यांक प्रेरित केल्लो आत्मो तोच म्हाका आनी तुकाय मेळिल्लो. मोरयेचेर पवित्रोत्मो देवून आयिल्ल्या वेळार ती गर्भेस्त जाली. तोच आत्मो आमकां देवान दिल्लो. तोच आत्मो जीवन जेजूक मेल्ल्यांतावन उठयता. म्हाका आनी तुका दिल्लो आत्मो तोच. बौतिस्म घेतलेल्या, पवित्र स्नान घेतलेल्या आणि देवाच्या कृपेन जीवन असच्या हर एका क्रिस्तावातय कथोलिकातय हो आत्मो जियेता. भोवन बडिनो, हे एक व्हडलें आजापी आजाप फावोंक करचें सत वैगिनी. पूण दुर्दशा कितें गे म्हळ्यार जायतो लोक देव खंयगी पयस जिवन आसा म्हणले बरी आपणाची जिबी जियेता. सांपावल हांगा सांगता की तुमी चिंतनातल्या की लागीं तुमचो देव आसा. वय हर एक क्रिस्तांव पवित्रत्म्याचें टेंपल जावन आसा. जर मगाळ भोवन आनी बडिनो हे सत आमी मानून घेता म्हळ्यार पवित्रोत्मो आमचे थंय जियेता. आमी उलोवची उतरां कशें आसतलीं पळया. आमी चिंची चिंतना कितली बरी जातली पळया. आमी करचे विंचोवन कितले अपुरबायेचे जातले पळया. हांवें म्हज्या कुडीक दिवचो मान आनी गौरव कितल्या मापान वाडतलो पळया. आमी दवरचे संबंद कितले नितळ आनी निर्मळ जातले पळया. हांवें केअरलेस जिवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार हांव म्हजे खातीर जियेना, म्हजे तें आनी एकलो जियेता. एक ड्रायव्हर आनी एकल्याक फाटल्या सिटीर बसोवन ड्रायव्हिंग करून वेताना चिंत्या धन्याक आपणाच्या कारार बसोवन व्हरतना ताणें केअरलेस जावंक जायना. कित्याक कोण आसा ताचे ओट्टुगो, कोणाक तो व्हरते आसा. हेन्स प्रिंसिपल आमच्या आत्मीक जिविताक आमी एप्लाय करूंक आसा. आतां हांगासर सांपावलो दोन संगती विशयीन उलयता. एक रक्तमास आनी एक आत्मो. फ्लेश आनी स्पिरीट. फ्लेश आनी स्पिरीट. आता फ्लेश वा रक्तमास म्हणलो शब्द केवळ आमच्या कुडीक संबंध जाल्लो न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमची कुडी आमचे रक्तमासी देवानच रचल्लें आनी हर एक वस्तू देवान रचले उपरांत ताका बरें दिसलें. आनी पवित्र पुस्तक सांगता ताका मनशाक रचले उपरांत तें ताका भोव बरें दिसलें. तर हांगासर रक्तमास म्हळ्यार कालें. रक्तमास म्हळ्यार that part of our fallen human nature that resists God. जी खंयची संगत आमचे थंय देवाक, देवाच्या वाटांक, देवाच्या प्रेरणाक तिरस्कार करता, नेगार करता, तुजी गरज ना म्हणटा, तें जावन आसा रक्तमास. सो तें आमी कन्फ्युजन करनो जावंक.
सांपावलो रक्त मास म्हणून सांगता जाल्यार आमची सगळी कूड न्ही, कूड बरीच कित्याक ताणेंच रचलेली. तो बरो जाल्ल्यान ताचे तावन वायट संगत रचून येवंक साध्य ना. पूण रक्त मास म्हळ्यार हांगा जे कितें आमचे तें देवाक ओपोज करच्यो, देवाक विरोध करच्यो संगती आसात तें जावन आसा रक्तमास. जावं आमचे तें आसो अहंकार, स्वार्थ, मोसोरो, कामातुराई, राग, हगे, फारीकपण, पातक. आणि हर एक क्रिस्तांव एक जुजू आपणाच्या जिवितांत अनुभव करता. सांतांनी अनुभव केला, सांत फ्रांसिसांनी अनुभव केला, अगस्टिनांनी अनुभव केला, लिसियाचे सांत तेरेज कोविंदाच्या 4 वण्टी भितर आसले, 24 वर्सां मात्र जियेले, ताणेंय अनुभव केला. भोवन निबडिनो सांता भक्तांक टेम्पटेशन्स तेंते सवा ओडणी नातुल्यो म्हूण अर्थ न्ही, तांकांय आसल्यो. पूण तांणी पवित्र आत्म्याक जिकोंक सोडलें सोड न्हू, सैतानाक न्ही. हर एका दिसा सकाळी म्हाका एक चॉयस करूंक आसा. आज म्हज्या जिविताचें व्हील वा म्हज्या जिविताचें स्टेरिंग कोणाच्या हातान दिता हांव. आज म्हजें जिवीत कोण कंट्रोल करता, पवित्र आत्मोगी वा म्हजेंच रक्तमास, देवाचे प्रेरणगी वा म्हजेंच प्रेरण वा निर्धार. तिसरो विषय मुखार भोवन निबडिनो, आमच्या आतांची समाज कितें सांगता आमकां, जे कितें तुका बरें लागता तें तूं कर, फॉलो युअर हार्ट. तुजें काळीज तूं फॉलो कर. तुका कितें संतोश हाडटा, तुका कितें तृप्ती दिता तें तूं कर. तूं कितें उलयताय पळय तें सत तुका, त्या देखून तुजें सत जिये, लिव युअर ट्रुथ. पूण सांत पावलो आमकां आनीकच वाट दाखयता. वय तो म्हणटा की जर तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे जियेतात तेन्ना तुमी मोरतेल्यात. पूण पवित्रत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतेल्यात. हे आयकतना इल्लें कश्ट म्हूण बगता. कित्याक म्हळ्यार नीज स्वतंत्र आमी जोडिजे जाल्यार ताका एक डिसिप्लीन गरज आसा. न्ही, नीज संतोषू आमी जोडिजे जाल्यार, नीज स्वतंत्र आमी जोडिजे जाल्यार ताका एक डिसिप्लीन शिस्त गरज आसा. पळया तुमी एथलेटिक्स घेया, खेळगाडी. ह्या दिसांनी फुटबॉल वर्ल्ड कप फुटबॉल चलते आसा न्ही. सो थंयसर तांणी बऱ्यान खेळचे जाल्यार तांकां डिसिप्लीन गरज आसा. जो कोण खेळटा, खेळगडी आसा, तो आळसायेक नो म्हणटा, डिस्ट्रॅक्शनाक नो म्हणटा, मनोरंजनाक नो म्हणटा. आनी तेन्ना मात्र केन्ना ताका नो म्हणून कळटा पळय, तेन्ना मात्र ताका संतोष अनुभव करूंक मेळटा. आनी ताचे तावन व्हडपण, श्रेष्ठता भायर येवंक साध्य आसा. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो आमी हर एकल्यानी पातकाक नो म्हणून सांगूंक शिकजे. हर एकाक हावदू बसव हावदू, अल्ला बसव अल्ला न्ही. हर एकाक तकली आडावचे न्ही. पातक कितें वायट कितें म्हणून आमकां कळीत आसजे आनी ताका नो म्हणचे तसलें धैर्य आमकां आसजे. पवित्रत्मो आमचें तें आसलें स्वतंत्र काडून उडयना. बदलाक जे कितें जिविताक व्हरता पळया ताची विंचोन करूंक आमकां आदार दिता. नीज स्वतंत्र म्हळ्यार म्हाका कितें जाय तें करचें न्ही, बदलाक कितें बरें म्हूण विंचचें आनी तें करचें. मुखलो आनी चवथो विशय मुखार भोवन पडिनो, जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. The spirit of him who raised Jesus from the dead will also give life to your mortal bodies. भोवन निबडिनो,
जो पवित्रत्मो मरणाचेर जैत वल्लो ऑलरेडी आमच्या जिवितांत कामाक लागला म्हणून सांपवलो म्हणटा. जैती पोटी क्रिस्तावांनी चिंचे आसा क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार पातक करिनासतना रावचें वा पातकाच्यो समयो सुकोवच्यो ना. क्रिस्तांव धर्म केवळ पातक करिनासतना रावचें न्ही, क्रिस्तांव धर्म दैवीक जिवीत जोडच्यांती आटापता. Christianity is about receiving divine life. वय पवित्रत्मो जे खंयसर जीवना थंयसर जीव हाडटा, खंयसर उर्बा ना थंयसर उर्बा हाडटा, खंयसर निराशे आसा थंयसर आशा हाडटा, खंयसर एंग्जायटी आसा थंयसर समाधान शांती हाडटा, खंयसर द्वेष आसा थंयसर बोगसणे हाडटा, खंयसर बेजारी आसा थंयसर संतोष हाडटा. सान फ्रांसीस आसिसीचे समाधानाचे मागणे आमी म्हणटाव जाल्यार वा कळीत जाल्यार हे थंयसर आमकां परतून दामून सांगला. भोवन बडिनो, हर एक सांत भक्तो पवित्र जिणी जिवंक सोकलोगी कित्या म्हळ्यार तांणी पवित्रत्म्याक भितर तावन तांचे जिवीत बदलूंक अवकाश करून दिले. They allowed the Holy Spirit to transform them from within. वय भोवन बडिनो, आमचें जिवीत आनी आमच्या मालगड्यांचें जिवीत आमी पळयलें जाल्यार आमकां आसच्यो तितल्यो सवलतय, आमकां आसचें तितलें कम्फर्ट सूख हाच्या पयलें कोणाकी नातलें, कोणाकी नातलें. आतां पळया, आळेन वाटीचें म्हणना मिक्सीन घाल्यार स्विच दामल्यार जालें, वा वाटच्या वणांतच घालन ग्रायंडरार स्विच दामल्यार जालें. वस्त्रुमळजें म्हणना मिशिनार घाल्यार जालें. धन्न क्लीन करीचें म्हणना ताकाय मिशीन आसा न्ही. पळय इतलें कम्फर्ट आमकां आसा आमच्या आदल्या मालगड्यांक कंपेर केल्यार. पूण आतांचो लोक कितलेशा मापान एंग्जायटीर, एकसुरपणांत, लोनलीनेस आनी कन्फ्युजन जियेत ना. आमचे लागीं फास्टेस्ट इंटरनेट आसा पूण सोंसणीकाय कुसकुटी ना. आमचे लागीं जायतो संबंध आसा, कम्युनिकेशन आसा, संपर्क आसा, पूण आमचे संबंध घरा भितरच अस्कत जाल्यात. आमचे थंय जायते मनोरंजन आसा पूण आमचे थंय आंतरीक शांती मायाक जाल्या. कित्या खातीर म्हळ्यार टेक्नॉलॉजी, तंत्रज्ञान आमचें जिवीत सुदरावंक शकता. इट कॅन इम्प्रूव लायफ. पूण पवित्रत्म्यान मात्र आमचें काळीज भितर तावन रुपांतर करूंक साध्य. वय आमचे मोबायल आमी चार्ज करूंक वापरता, आमी चार्ज करता ताची बॅटरी खाली जाल्ल्या वेळार. पूण मुखार भोवन बडिनो, कितलेशा मापान ह्या पवित्रत्म्याक आमचे आत्मे चार्ज करूंक आमी सोडटा. मागण्या विने, पवित्र पुस्तकाच्या वाचपा आनी ध्याना विने, येवकरिस्ता विने, कुंगसरा विने आमचे आत्मीक जिविताची बॅटरी स्लोली उणी जाता आनी आखरेक मरता. पवित्रत्मो आमकां गरज आसतना येवचो देव न्ही. ही इज नॉट एन ओकेशनल विजिटर. ताका आमच्या जिविताचो गाईड जावंक तो आशेता. सदांय आमच्या जिविताक गाईड करचे तसलो व्यक्ती जावंक आशेता. सोडूंक तयार आसाय. भोवन बडिनो, हे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल जिवोवचें म्हळ्यार कांय एका दिसान, एका म्हयन्यान जावचें काम न्ही. बदलाक जे कितें डेली आमी विंचोवन करता पळय ताचेर होंदोन आसा. हर एका दिसा वा हर एका घडये केन्ना म्हाका द्वेष फारीक करूंक अवकाश मेळटा, ताचे बदलाक हांव भोगसूंक तयार आसा जाल्यार हांव पवित्रत्म्याच्या प्रेरणेखाल चलतां. हांव अनितीच्या बदलाक न्यायनितीची वाट म्हज्या हर एका जिविताच्या घडयांनी विंचतां जाल्यार हांव पवित्रत्म्याच्या वाटेन चलतां. हांव हर एक पातक वा तेंतेसांव आडायतां जाल्यार वा तें रावयतां जाल्यार हांव आत्म्याच्या वाटेन चलतां. इवन म्हाका ड्राय जाल्ल्या वेळार हांव मागतां जाल्यार हांव सुमेच्या वाटेन चलतां. वय
हर एक पोटी पवित्र येवकरिस्त हांवें बावडतांचे उरल्या वेळार हांव पवित्रत्म्याचे वाटेन चलता. भोवन आनी भयणीनो, पवित्रपण एका दिसाच्या नाटकीय गणिता मुखांतर जोडचे न्ही. होलीनेस इज नॉट अचीव्ड थ्रू वन एक्स्ट्रॉर्डिनरी एक्शन. बदलाक दिसपडते सदांय करच्या आमी ल्हान ल्हान कामां तें बांदून हाडलां. इट इज बिल्ट थ्रू thousands of small daily acts of fidelity. वय भोवन भयणीनो, हर एक सांत ताणें आपणाचें जिवीत शेप करूंक पवित्रत्म्याक सोडलें. सान फ्रांसीस आसिसीन आपणा लागीं आसलेली ग्रेस्तकाय सादी जिणी जिवंक वापरली. कोलकाताच्या मदर तेरेझान सुखा खातीर वा सेवे करचे खातीर आपणें सुख तिणें त्याग केलो. जुआंव पॉल दुसरो ताणें धैर्य जोडचे खातीर पयस केलें. हे ऑर्डिनरी मनीस मुखार भोवन आनी भयणीनो, पूण एक्स्ट्रॉर्डिनरी आत्म्याक तांचें जिवीत मार्गदर्शन करूंक तांणी सोडलें. तोच आत्मो म्हाका आनी तुका दिला. सवाल हें की आमी त्या आत्म्या संगी कॉपरेट करता गी ना. हो नियाळाकेर करतना एक 3 सवालां तुमच्या खासगी नियाळाक. हू इज रियली डिरेक्टिंग युअर डिसिजन्स, द होली स्पिरिट ऑर माय ओन इम्पल्स? कोण हांवें करचे निर्धार रुपीत करता? हांवूच गी, म्हजी आशा गी, म्हजी चिंतना गी, वा पवित्रत्व? कितें म्हणटा तुमी? दुसरें, म्हजें तें पवित्रत्म्याक येदोळ हांवें सरेंडर करिनातलें खंयचेय पातक, खंयचीय संवयी वा खंयचें एक एडिक्शन आसा गी? आसा गी? तिसरें, आतां पवित्रत्म्याचो ताळो आमकां आयकोवचें तें हांवें दिसपडतें करियेत जाल्लें काम खंयचें? मागणें, सायलेंट मागणें, पवित्र पुस्तक वाचचें, बायबल रिडींग, सदां मिसाकवेचें, कुमसराकवेचें, खंयचें तें? भोवन आनी भयणीनो, सुमयेचो पाटलाव आमी केवळ आज आयताराचें मिसाक वचून करूंक जायना. बागर आमच्या जिवितांत दिसपडत्या गणितांनी, दिसपडत्या घडयांनी आमी ताका येस म्हणूंक आसा, सैतानाक नो म्हणूंक आसा. ही कृपा आयच्या कीर्तनाद्वारे आमी मागून घेवया. श्लोक. देवा मुच्या राया हांव तुजी स्तुती गातां, सदां काळ तुज्या नांवाची उडवीक गातां. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गातां, सदां काळ तुज्या नांवाची वडवीक गातां. हांव तुका महिमा दितां, देवा मुच्या राया, सदां काळ तुजें नांव हांव वाखणटां. दिसान दीस तुका हांव दिनवासतां आनी ससनाक तुज्या नांवाची स्तुती करतां. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गातां, सदां काळ तुज्या नांवाची वडवीक गातां. सुमी दयाळ आनी काकुळदार, सोंसणिकायेन आनी प्रिती मोगान भरलेलो. सुमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सगळे आपले रसनेतें कनवळायेन भरलेलो. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गातां, सदां काळ तुज्या नांवाची वडवीक गातां. सर्वेस्परा, तुवें रचलाय तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुजे भक्त तुका दिनवासतले, तुज्या राजवटकायेची महिमा वाखणतले आनी तुजी व्हड व्हड कृत्यां ते नांवाडतले. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गातां, सदां काळ तुज्या नांवाची वडवीक गातां. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विश्वासी, सर्व आपल्या करण्यांनी तो मोगा पात्र. सकला पडलेल्यांक सर्वेस्पोर हात दिता, बागवल्ल्यांक तो नीट उबी करता. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गातां, सदां काळ तुज्या नांवाची वडवीक गातां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो,
ऑक्टोबरच्या 5 तावन 20 आनी 2 तारखेपर्यंत युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक आमी एक यात्रीक पॉइंट मांडून हाडला. रोमाक, वातिकनाक, पापसाईबाग भेटोवंक, वॅटिकन म्युझियमाक वचोंक, पादवा, आसिसी, आविला, मागीर लूट्स, फातिमा अशें जायत्या युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक एक यात्रेक पॉइंट आसा. कोडयाळ तावन बायसरून कोडयाळ म्हणसर येवचो खर्च आटापता. दुसरो खंयचोच खर्च ना. एकल्याक 4 लाख रुपये लागतात. आता डॉलराचें मोल कितलें सडलां तुमकां कळीत आसा. तशेंच युरोचें त्या देखून तितलें मोल जाता. तुमी ह्या एका नियाळाक ह्या एका यात्रीक पॉयंटान भाग घेवन बरो अत्मीक फायदो जोड येता. तुमची नांवां म्हजे लागीं दखल करा. 9481263229 9481263229. आनी आतां आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन सिस्टर एलिझा, सिस्टर मारिया बीना, सिस्टर वॅलेंटिना ही ते गाय खरमिलीत, आनी आयरीन डिसोजा मुंबई, क्रिशा एन्ना कॅस्टेलिनो दुबय. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता आल्बर्ट आनी अमिता डिसोजा वालेन्शिया मंगळूर तावन काजाराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबाजिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवादीन सेबॅस्टियन मेंडोन्सा मुद्रंगडी आनी फ्लोरिन फ्रांसिस डिसोजा संत क्रूज मुंबय देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया मोगसो.